माल कलेक्शन करता म्हणजे रूपा बांदेकर म्हणजे आमचे इंडस्ट्रियलिस्ट नाना बांदेकर जे चली हाजे संकल्पनेसून ताणें एक आयडिया तेन्ना ताका आयली की निर्माल्याचे आमी दर्यान उडयतात जातून प्रदुशण जाता आनी ते दुसरे दिसा पळोवपाक पसून इतले बुरशे दिसता म्हणजे आमची देवा कडेन आमी जेन्ना फुलयता आमची भावना एक वेगळी आसता आनी आमी ते जेन्ना विसर्जन करूंक वता दुसरे दिसा आमी पयली जाल्यार तीच हार म्हणजे दर्यादेगेर येता आनी ताका कोण तरी चित्रां खाल्ल्या भशेन दिसता आनी अशें जाता आसतना खूब विडंबना जाताली सो तेन्ना एक ग्रूप आमी फॉर्म जालो आनी आमी हें निर्माल्य कलेक्शन करपाचें आमी थारायलें आनी जरी आतां 12 ते 13 वर्सां निर्माल्य कलेक्शन आमी करत आसात आनी हांगाच न्ही बायणा बिचार खारवड्या बिचार आनी वाडे लेक अशे 3 स्पॉट आमी 12 वर्सां जालीं करतात जंय आमची प्रत्येक जाणा कडेन एक डॅडिकेटेड टीम आसा खारवड्यारूय आसा आनी हांगाय आसा म्हाका दिसता आज खंय तरी आमी जागृताय हाडपाक यशस्वी ठरल्या पयलीं जेन्ना आमी लोकां कडेन निर्माल्य मागताले तेन्ना दिवपाक मातशें ते फाटी फुडें जाताले कित्याक एक भावना आशिल्ली तांची पूण आज खंय तरी सगळ्या लोकांक जगा भितर कळ्ळां नाल्यार इंडिये भितर की खंय तरी आमी खंय तरी पर्यावरण राखतले जाल्यार आमी पयलीं इनिशिएटीव घेवची पडटली म्हणून आनी आमच्या ह्या इनिशिएटिवी आज लोक आमकां सपोर्ट करून आज तुमी पळयत आसतले लोक आपूण जावन निर्माल्य दिता आनी खंय तरी पर्यावरण राखपाचो प्रयत्न करता आनी त्या खातीर हांव खूब उमेदी आसा की 12-13 वर्सां आमची टीम जी आसा एक अथक परिश्रम म्हणजे आमी 2:30 पर्यंत हांगा रातचे रावन निर्माल्य कलेक्ट करून दुसरे दिसा आमी आमच्या MES कॉलेजीन धाडटा ते 1 महिने आमी वर्मी कंपोस्ट प्लांटान दवरून ताचे सारे करता आनी ते सारे आमी परते लोकांक वाडटा सो खंय तरी पर्यावरणा कडल्यान आयिल्ली गोश्ट आमी परती पर्यावरणाक दिता खंयच पोल्युशन ना कांय ना आनी सगळ्या लोकांनी सपोर्ट केलो हांव तांचेय देव बरें करूं म्हणटा आनी हाजेय फुडें ज्यो ज्यो गोश्टी पर्यावरणा खातीर बऱ्यो आसतल्यो ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो इतलें सांगता.